दिसले जेन्ना तुमकां तुमच्याच प्रॉपर्टीन वचोंक मेळना तेन्ना तुमकां कशें आयज आमचेच प्रॉपर्टीन आमकां हांगासर येवपाक रायट नाल्यार दुख्ख दिसलें. सरकारान आयज काल वर्ल्ड एनवायरमेंट डे म्हणून सेलिब्रेट केलें. तेणी कशी झाडां लायली, हायवे आसा तेच्या मदीं झाडां लायली, बस स्टँड आहा तेच्या सायडीक कितें मातसो जागो मेळटा थंय झाडां लायली, व्हिडिओ केले आनी गांवभर घातले कित्याक आपूण आनी एनवायरमेंट डे सेलिब्रेट केलो. हें कितें आसा बरें तें जगोवन दवर आनी सेलिब्रेट कर. तें तुका सोबाना करपाक तें बरें आसलेलें सगळें कट करता. तुवें म्हणलें पळय तेणी व्हिडिओ काडले आनी हें केलें पब्लीश केलें पूण आयज तुमकांच हें सांगलें मिडियाक घेवन वचनाका म्हणून तुमच्याच प्रॉपर्टीन कशें दिसता? आयज आमकां वायट दिसलें. आमी कितें केलां बरें कितें केलां तें तेंच्या हेका बसतलें न्हू, ते व्हायरल जातले सगळ्याक, ते तेंकां नाका आसलें. म्हणजे लोकांनी केलेलें लोकांनी तें केलेलें दिसपाचें नाका, ना ते लोकांक. खपना तेंकां. तेणी ते बस स्टँड जावं हायवेच्या मदीं चर मारून उरता थंय लायली झाडां, ती तेणी पब्लिसिटी केली. हे आमी बरें कितें करता न्हू ते तेका नाका, कित्याक तेणी हे कितें केलां ते तेच्या सगळ्या लोकांच्या नदरेक येतले न्हू, म्हणून ते तेका भंय आसा म्हणून ते आमकां भितर वचपाक दिना. तो मिडिया नाका. मिडिया नाका. आनी आमचे एक ते चेडू व्हिडिओ काडटालो तेंचो कोण मनीस वचोन तेका मोबायलाक हात घालूंक गेलो. तेका रायट आसा? तेका रायट आसा चेडवांक हात लावपाक वचोन? आतां